आमच्यामध्ये आसा भारतीय जनता पक्षाचे जनरल सेक्रेटरी म्हणजे कलीग सिद्धार्थ, तसेच पक्षाचे सेक्रेटरी दीपक नाईक. पहिली सुवातेर तुमकां सगळ्यांक काल सुरू जाल्ल्या पवित्र श्रावण महिन्याच्यो तुमकां तशेंच संबंध गोंयकारांक शुभेच्छा दिता. आयची प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण म्हणल्यार ह्याच आठवड्याक सरकारान वेगवेगळे ऐतिहासीक निर्णय जे घेतलेले आसात ते तुमच्या माध्यमांतल्यान समस्त गोंयकारां कडेन पावचो हेजे खातीर ही प्रेस कॉन्फरन्स आसा. पयली सुवातेर आमकां खबर आसा भारतीय जनता पक्ष सरकार चलयत आसतना किंवा राजकीय मळाचेर काम करता आसतना अंत्योदय तशेंच समाजांतल्या शेवटच्या घटका पर्यंत पावपा खातीर वावरता. आनीक सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आणि सबका प्रयास ह्या विकसीत भारत 2047 जर जावपाक जाय माननीय नरेंद्र मोदींचें स्वप्न आसा. आनी तशेंच आमचे गोंयच्या मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी जें ठरयिल्लें आसा की 2037 गोंय आत्मनिर्भर स्वयंपूर्ण जावपाक जाय आनी विकसीत गोवा जावपाक जाय. आनी हें जर आमकां सगळें करतले जाल्यार समाजांतल्या सगळ्या घटकांक बरोबर घेवन वचपाक जाय. समाजांतलो सगळो विकास आमकां करून घेवपाक जाय. म्हणूनच सरकारान पयली बरो निर्णय जो घेतलो आसा तो म्हळ्यार सरकारी खात्यांनी वेगवेगळ्या खात्यांनी डेली वेजीस म्हूण काम करणारे जे कामगार आसात जेंकां मिनिमम 7 वर्सां कंप्लीट जाल्ले आसात त्या सगळे कामगारांक टेम्पररी स्टेटस दिवपाची धाडसी निर्णय आनी ऐतिहासीक निर्णय घेतलो आसा. तातूंत भितर आमकां खबर आसा अनेक वर्सां काम करणारे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसतले, हेल्थ डिपार्टमेंट आसतले, एज्युकेशन डिपार्टमेंट आसतले किंवा म्युन्सिपालिटीनी काम करणारे आमचे डेली वेजीस कामगार आसतले. ज्यांची 7 वर्सां पुराय जाली तांकां टेम्पररी स्टेटस मेळटलो. हाजो अर्थ तांकां सरकाराच्यो सगळ्यो येवजणी लीव आसतली, सीक लीव आसतली, प्रिविलेज लीव आसतली, कॅज्युअल लीव आसतली, मॅटर्निटी लीव आसतली, PF आसतलो, ESI आसतलो. म्हळ्यार सरकाराच्या एम्प्लॉइजांक जे कितें बेनिफीट मेळटा ते सगळे बेनिफीट तांकां लागू जातले. आनी हातूंतल्यान आमी पळयल्लें आसा जवळ जवळ 3000 डेली वेजीस वर्कर गव्हर्नमेंटाच्या वेगवेगळ्या खात्यांनी काम करताले तांकां ह्या स्किमीचो लाभ जातलो. म्हणूनच आमी म्हणटा अंत्योदय म्हळ्यार समाजांतल्या शेवटच्या मनशा पर्यंत सामान्य कामगारां पर्यंत हो तांकां तेंचो उद्धार जावपा खातीर तांकां तेंचो रायटफूल रायट दिवपा खातीर हो सरकारान घेतलो निर्णय आसा. म्हणूनच भारतीय जनता पक्ष गोवा प्रदेशाच्या वतीन आमी सरकाराच्या ह्या निर्णयाचो जे डॉ. प्रमोद सावंत आनी तेंचे एंटायर कॅबिनेट आसतले तेंचो अभिनंदन करतात आनी गोंयकाराच्या वतीन तशेंच पक्षाच्या वतीन हांव तांकां थँक्यू म्हणटा, ताचो आभार व्यक्त करता. तसोच दुसरो जो निर्णय आमी कालच कॅबिनेटान जाल्लो आसा तो तुमी आयकलो आसतलो की 1972 जी स्ट्रक्चर आसली, घरां आसतली आनी लोकां मदीं एक भंय निर्माण जाल्लो कितें जातलें कोर्टाचो निर्णय नंतर त्यावेळी हेजे निर्णय सरकारान घेतलेलो आसा आनी जेणे करून ही स्ट्रक्चर आसतली, घरां आसतली लिगलायज करपाची हो निर्णय जाल्लो आसा. म्हणूनच परत एक फावटी आमी भारतीय जनता पक्षाच्या वतीन गोंय सरकाराचे अभिनंदन करतात. समस्त गोंयकारांक ही परबी चवथीच्या पयली मेळ्ळी आसा आनी पवित्र श्रावण म्हयन्याक मेळ्ळी आसा. म्हणून परत एक फावटी हांव सरकाराचे अभिनंदन करतात. त्याच प्रमाणे फुडले इन डिटेल आमचे कलीग सिद्धार्थ हांचे कडेन विनंती करता की ताणें ब्रीफ करचें. आमचे पक्षाचे महासचिव म्हणजे कलीग श्री सर्वानंद भगत, माझे मित्र आणि पक्षाचे राज्य सेक्रेटरी दीपक नाईक, तुम्ही सगळे पत्रकार बंधू, तुमच्या सगळ्यांक श्रावण महिन्याच्या पहिल्या शनिवाराच्यो शुभेच्छा. ह्या श्रावण महिन्याच्या सुरुवातीकच आमच्या भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान जे डॉ. प्रमोद सावंताच्या लिडरशिपी खाला बरें काम करता हाजे 2 घसघशीत निर्णय जाले. एक म्हणजे कित्येक वर्षां म्हणजे सरकारी नोकरेक गरज आसता त्या मनशाची, खंय तरी ताका रिकॉग्निशन मेळना आनी डेली काम करीत आसता. मागीर तो खंय तरी पंप ऑपरेटर आसतलो, एक फॉरेस्टाचो रक्षण करतो ट्रॅकर आसतलो, और मेडिकल कॉलेज, डेंटल कॉलेज, इंजिनियरिंग कॉलेजान एक खंय तरी लॅब हेल्पर म्हणून एक काम करपाक आसतलो, स्वीपर म्हणून काम करपाक आसतलो आनी तो बावडो आपलो थंड साडीन काम करत आसता. पूण ह्या सरकारान डॉ. प्रमोद सावंताच्या सरकारान भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान एक विडो उचलला.
खंय तरी बारीक मनशा खातीर काम करपाचें, अंत्योदय तत्वाचेर काम करपाचें. आतां सर्वांना सांगलें की भारतीय जनता पक्ष हो बांदील आसा की खंय तरी अंत्योदय तत्वाचेर पक्षान हे धोरणां आखपाची. आनी ताका लागून जे कितें बारीक मनशा खातीर, बारीक समाजा खातीर जे करपाक शकता ते पक्ष करीत आयला. आनी तातूंत एक म्हणजे एक ऐतिहासीक निर्णय जो की हे जे डेली वेजीस म्हणजे ते बाबडे दीस रात काम करता, मरून काम करता, पूण खंय तरी आयचो पगार आयज घे, फाल्यांची कितें गॅरंटी नासता. आनी अशें ते कित्येक वर्सां जाली काम करता. तांकां एक दिलासो दिनारो निर्णय म्हणजे आतां सर्वांनी सांगिल्लो तो प्रमाणे त्या घटकांक टेम्पररी स्टेटस दिवपाचो अत्यंत बरो निर्णय आसा. गोंय सरकाराक ताजेर पगार वाडीचेर आमकां खर्चूय करचो पडटलो, पूण खंय तरी आमच्या समाजाचे घटक जे दुर्बल घटक आसा तांकां लाभदायक म्हणून निर्णय भारतीय जनता पक्षान घेतला. सर्वांना डिटेल्स हांगा जवळ जवळ 3,500 कुटुंबांक हाचो फायदो जातलो. म्हणजे जवळ जवळ 20,000 गोंयकारांक हाचो फायदो जातलो. आनी सगळे हे गरीब समाजाचे म्हणजे डेली वेज वर्कर ते तरी 300 रुपया, 400 रुपया, 500 रुपया पर डेचेर काम करतात. आनी म्हणून आमी परत एकदा भारतीय जनता पक्ष ह्या निर्णयाचे स्वागत करता. आनी गोंय बरो निर्णय पावचो, सगळ्या कडेन पावचो, सगळ्यांक अवेर जावचें की भारतीय जनता पक्ष हे दुर्बल घटका खातीर कितें करता म्हणून आयचे तुमचे मार्फत ही प्रेस कॉन्फरन्स. दुसरो निर्णय जो एक बरो निर्णय दोतोर प्रमोद सावंत सरकारान भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान घेतला तो म्हणजे काल घेतिल्लो, हांव इल्लीगल घरां म्हणचो ना, गोंयकाराची घरां इल्लीगल न्ही, इरेग्युलर आसत, रेग्युलरायझेशन ऑफ हाऊसेस. खंय तरी सदांच टांगटी तलवार आसताली की म्हजें घर जातून हांव गेली 50-55 वर्सां, कोण 60 वर्सां, 70 वर्सां रावत आयल्या, तांकां आयज कोण तरी उठ्ठा कोर्टान वता आनी कोर्ट कायद्या प्रमाणे तांकां डिक्लेअर करता इल्लीगल हाऊसेस म्हणून. आनी सरकारी यंत्रणेकूय ताका कोर्टाची ऑर्डर आसतकीर सरकारी यंत्रणेकूय ती बांदील आसता. ताका लागून तांकांय एक्शन घेवचें पडटा. पूण गोंयकारा खातीर कितें तरी जर करपाक जाय जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या सरकारान हो बरो निर्णय घेतलो. पूण पयलीं म्हणजे तांचें अभिनंदन दोतोर प्रमोद सावंत ताचे सगळे कॅबिनेट कलिगाचें अभिनंदन करता, पक्षाचे वतीन अभिनंदन करता की एक ऐतिहासीक निर्णय घेतला. हो निर्णय 2007 घेतिल्लो, पूण 2007 जो सर्क्युलर आशिल्लो तातूंत इतल्यो किचकटीच्यो ज्यो क्लॉजीस घाल्ल्यो हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता की सर्वे नंबराचेर घर आसप, सर्वेचेर घर आसप हे तेय वेळार आशिल्लें. पूण तातूंत फुडल्यो 2 ज्यो क्लॉजीस घाल्ल्यो तातूंत म्हाका दिसता गोंयकाराचें खंयचेच घर नासलें, फक्त राजवाडे तातूंत येतले की खंय तरी प्लॉट एरियेचे 25% ही घराची बुन्याद आसची असो तातूंत एक जटील एक अट घाल्ली. पूण म्हाका तुमीच सांगपाचें की 1000 स्क्वेअर मिटर प्लॉट हो खंयच्याय आज गांवांत गेल्यार खंयच्याय प्रायव्हेट लँड 1000 स्क्वेअर मिटर 500 स्क्वेअर मिटर आसताच. 25% ताजे आसत जाल्यार 1000 स्क्वेअर मिटराचे 25% 250 स्क्वेअर मिटर, 250 म्हणजे पालेशेर हाऊस जाले, राजवाडो जालो. हे खंयचेच सामान्य गोंयकाराचें घर हे जावपाक शक्य ना. ही अट तातूंत 2007 घाल्ली. आनी दोतोर प्रमोद सावंतान हेच वळखून, हेच गरीब मनशाचे दुखणे वळखून हो टोटल सर्क्युलर चेंज केला. आनी तातूंत एक सिंपल अशी क्लॉज घाल्या की 70-75 दशकान एक गोंयांत सर्वे जाल्ली, कॅडेस्ट्रल सर्वे जाल्ली तेन्ना, आनी सगळी स्ट्रक्चर्स ती डॉक्युमेंट जाल्ली. त्या सर्वेच्या आदाराचेर खुबशे 114 रिकॉर्ड्स अपडेट जाल्ले. आनी म्हणून सरकारान निर्णय घेतलो, म्हणजे काल तो निर्णय अनाउन्स केलो की ज्याचे घर 1972 सर्वे प्लॅनाचेर लागला, त्याच्या स्ट्रक्चराचे ड्रॉइंग मॅपाचेर ड्रॉइंग आसा, आनी ज्या कोणाचे 114 अदर ऑक्युपंट आसतले, हाऊस ओन बाय आसतले, हे कॉलमाक आयला, तांकां खंय तरी सनद दिवची. म्हणजे खंय तरी आमचे गोंयकार जेन्ना घर वयर काडपाक, वाडोवपाक, फॅमिली वाडटा तशें घराची गरजोय वाडटा. लग्न जालें की नवी सून येता, दुसरोय चलो लग्न जालें की दुसरी सून येता, तांकां घर वाडोवचें पडटा. भावा मदीं एकदां वाडटात फॅमिली, सगळ्यांचे घर वाडोवपाचो हो प्रश्न सगळ्यांक आसता. आनी म्हणून जेन्ना घर वाडोवपाक वताले तेन्ना एकूच प्रश्न येतालो
की सेटलमेंट जमीन आसा काय ना आणि त्याच बेसिसाचेर परचे कोर्टाचो निर्णय आधारीत आसा आणि म्हणून हो बेसीस सुटावो करचो. खंय तरी आमची जी पळय पयलींची घरां आसा, ओरिजिनल आमची घरां आसा, त्या घराक एक दिलासो दिवपाक लागून हे फक्त एकूच क्लॉज दवरल्या ती म्हणजे 1972 च्या सर्वेचेर एक घर लागिल्लें आसपाक जाय आणि ताच्या नंतर ते 114 येवपाक जाय. हे फक्त दोन हांचेर बेसिसाचेर एप्लिकेशन करून आमच्या गोंयकारांक हो एक बरो निर्णय आसा. ताका आपले घर सेटलमेंट जमीन आसा म्हणून ही डेप्युटी कलेक्टर सर्टिफिकेट दितलो, ज्याच्या आधाराचेर ताणें म्युनिसिपल नसल्या म्युनिसिपल कमिशनराक आणि पंचायती नसल्यार पंचायतीक बरोवन ते घर लिगलायज करून घेवपाक मेळटा, ताचेर हाऊस टॅक्स पे करपाक मेळटा. आपले घर खूबदां कितें जातालें की घर जर वाडोवपाक गेलो जाल्यार खंयच्योच बँको कर्ज दिनाशिल्ल्यो. मागीर तो बाबडो कितें करतालो, खंय तरी आपल्या सेविंगाक हात घालतालो, भांगर गाण दवरतालो आनी खंय तरी पयशे अशे जमा करून तो आपले धाकटेशें घर उबारतालो. पूण हें सगळें सुटावो जावपाक ताका आपली घराची ओनरशीप मेळटा आनी म्हणून हो कायदो जाय आशिल्लो. फक्त कोर्टाक दाखोवपाक न्ही आनी कोर्टाच्या निर्णयाक एक दिलासो दिवपाक न्ही, पुणून गोंयकाराक स्वताचे हक्काचें घर दिवपाक हो दोतोर प्रमोद सावंतान भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान केल्लो कायदो अत्यंत म्हत्वाचो आसा, सुटसुटीत आसा. आनी तातूंत हेंय बरयलां की 7 दिसां भितर निर्णय दिवपाक जाय. म्हणजे अशें न्ही की कोणे तरी एप्लाय केले आनी वर्साच्या वर्सा ते एप्लिकेशन थंय पडिल्लें आसा, ते वता चलता, हियरिंग जाता, हें जाता, कोण येता कोण वता, अशें ना. 7 दिसां भितर ताका कितें ते निर्णय कळटलो आनी निर्णय करपाकय सुटसुटीत दवरला, खंयच किचकटीच्यो अटी घालूना. आनी म्हणून हो कायदो हो ऐतिहासीक कायदो आसा, बरो कायदो आसा, गोंयकारांक दिलासो दिवपी कायदो आसा. म्हणून हांव परत एकदा पक्षाचें अभिनंदन करता, दोतोर प्रमोद सावंताचें अभिनंदन करता आनी नरेंद्र मोदीच्या स्वप्नाचेर पांयार पांय करून फुडें सरता. डबल इंजीन सरकार हें आनी जें नरेंद्र मोदीजीन चिंतलां, मनान हाडलां की गरीबांतल्या गरीबां पर्यंत आमचें सरकार पावचें, ह्याच वाटेर दोतोर प्रमोद सावंत भारतीय जनता पक्षाचे गोंयांतय सरकार चलता. अभिमान दिसता की डबल इंजीन सरकार बरें काम करता. पूण फक्त इन्फ्रास्ट्रक्चर हाचेर न्ही, फक्त रस्ते आनी पूल बांदून करना, तेय जाय, तेय गरजेचें आसा, पूण ताच्या भायर वचून प्रत्येक गोंयच्या घरा पर्यंत हें सरकार पावता म्हणून अभिमान दिसता. म्हणून मना काळजांतल्यान हांव आमच्या पक्षाचे तशेंच सरकाराचें अभिनंदन करता. कितें आनी हो एकूच म्हणजे तुमच्या मार्फत आयज आमी 26 तारखेचेर आसा, नाजाल्यार फाल्यां सोमार दीस कोणी वतले आनी डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसान लायनी लावन थंय एप्लाय करचें न्ही. 1 तारखेच्यान हो कायदो अंमलांत येता आनी म्हणून 1 तारखेच्या नंतर ज्या कोण ताका कोण एप्लाय करपाक जाय ताणें अवश्य एप्लाय करचें आनी ताका आनी सगळें तातूंत हेंय ना की कशें बरोवप, ते फॉर्म कशें बरोवप, म्हणजे एजंटाकूय ताका हें करना, मागीर ऑफिसार भायर खंय तरी कोण तरी बरोवपाक ते पयशे घेता, तेंय ना. फॉर्मॅट बिर्मॅट सगळें रेडी आसा. त्या खंयचे फॉर्मॅट फक्त तुजें नांव, हाऊस नंबर, गांव इतलेंच जाय आनी सायन जाय. इतलें सुटसुटीत सरकारान करून दिलां आनी म्हणून एक अत्यंत बरो निर्णय सरकाराचो. सगळ्या गोंयकारांक जी इरेग्युलर आसा, म्हणजे हांव इल्लीगल म्हणचोच ना, इरेग्युलर जी आसा ती रेग्युलरायज करपाक हो कायदो हाडलो. म्हणून परत एकदा सगळ्यांचें अभिनंदन. तुमकां कितें विचारपाचें जाय जाल्यार आयज 2 टॉपीक आशिल्ले. एक म्हणजे सर्वानंदान गेला तो टेम्पररी स्टेटस, म्हणजे एक बारीक मनशाक एक दिलासो दिवपा खातीर आनी कोर्टाच्या तावडींतल्यान आनी नाका आशिल्ले जे लोक परत परत कोर्टात वता आनी खंय तरी सामान्य मनशाक त्रासान करपाक वता, ते बंद करपाक लागून हो दुसरो कायदो जो रेग्युलरायझेशन ऑफ हाऊसेस आसा तोय हांव दोनूय हांचे लागून अभिनंदन करता. तुमकां कितें विचारपाचें आसा जाल्यार विचारा. आजच्या या प्रेस कॉन्फरन्साक तुमचे बरोबर आमचे प्रतिनिधी जनरल सेक्रेटरी सिद्धार्थ कुळकर तशेंच सर्वानंद भगत, म्हणजे सेक्रेटरी दीपक नाईक, आमी सगळे भारतीय जनता पक्षाच्या वतीन आज ज्या तरेन विधानसभेन कॉमन मनशाक जो थाकाय मेळ्ळा, हांवें काही दिसा पयलीं हो विशय घेतिल्लो जो टेम्पररी स्टेटस दिला ताच्या बद्दल. आजची जी इरेग्युलर स्ट्रक्चर्स आसा तांकां खंय तरी रेग्युलर करपाच्या हातून
जे पाऊल मोठे पाऊल जे आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत माननीय मुख्यमंत्र्यांनी उचलला त्याच्या बद्दल पार्टीचो स्टँड आणि पार्टी त्यांचे अभिनंदन करता. या सगळ्यातून आजची प्रेस कॉन्फरन्स झाली. या सगळ्यात तुम्ही तुमच्या बरोबर रावले कारण तुमच्या सगळ्यांचे मनातल्यान आभार मानता आणि तुमकां धन्यवाद.